सांखळी म्युनिसिपालिटी आमची ह्या वर्षी PM स्वनिधी ह्या स्कीम म्हणून सांखळी म्युनिसिपालिटी टोटल गोव्यामध्ये आम्ही फर्स्ट प्लेसवरती आहे. सध्या म्हणजे अराउंड 355 स्ट्रीट वेंडर्सला आम्ही PM स्वनिधी अंडर रजिस्टर केला आणि त्यांना जी फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट 10,000, सेकंड 20 आणि थर्ड 50,000ची जी एक सेंट्रल गव्हर्नमेंट थ्रू लोन फॅसिलिटी भेटते हे सगळ्या स्ट्रीट वेंडर्सना आम्ही त्यांना स्ट्रीट वेंडर्स कार्ड दिला आणि त्याच्यानंतर हा एक बेनिफिट करून दिला. म्हणून आम्हाला टोटल आज अख्ख्या गोव्यामध्ये सांखळी म्युनिसिपालिटी फर्स्ट प्लेसवरती आहे आणि टोटल इंडियामध्ये अराउंड 11,000 म्युनिसिपालिटीमध्ये सांखळी म्युनिसिपालिटी 146th रँकिंगला जसं आम्हाला म्युनिसिपालिटीला भेटलेलं आहे. आणि स्ट्रीट वेंडर्सना एनकरेज करायला आणि त्यांना बऱ्याच अवेअरनेस करायला आम्हाला ॲडिशनल 5 लाख सेंट्रल गव्हर्नमेंट थ्रू सँक्शन झालेलं आहे, जेणेकरून आपल्या स्ट्रीट वेंडर्सना एनकरेज करून जे फॅसिलिटीज त्यांना सेंट्रल गव्हर्नमेंट थ्रू स्टेट गव्हर्नमेंट थ्रू भेटायला पाहिजे ह्याच्यासाठी आपल्या म्युनिसिपालिटी थ्रू आम्ही ऑलमोस्ट सगळ्या प्रोसिजर्स कंप्लीट करून आज एक त्यांना बेनिफिट द्यायचा प्रयत्न आमच्या ह्या म्युनिसिपालिटीकडून झाला. 10,000 पयलीं घडले ते आमकां तितून बरो फायदो जाला. भाजी हाडून घेतली ती विकली आनी मागीर हांवें पयशे फारीक करून 20,000 घेतले. रिमा रंगनाथ जाधव मोल्ले पयलीं 10,000 घेतले ते फारीक केले, मागीर 20,000 घेतले ते बी फारीक जाले म्हाजे खाता. फक्त 50,000 जाय परत एप्लाय केले. माझे नाव चंद्रिका चंद्रकांत गांव. हांव रावणारे पाळयेक आनी हांव एक सादो हांगा 20 वर्सां जालीं म्हाका आतां धंदो करून. तेन्ना थोड्या प्रमाणान मोदीन सांगितल्या प्रमाणे आमकां आतां थोडेशे लोन मेळ्ळा. पयलीं आमकां 10,000 मेळ्ळे. त्या 10,000 आमी थोडो आमचो मालाक घातलो. परत तेजेर आमकां इंट्रस्ट मातशें कमी आसा म्हणटा आमकां तो फायदोच जालो. तेच्या उपरांत आमी 20,000 घेतले आनी अशे पद्दतीन आमकां जे लोन मेळटा काय ना त्या लोनांसून आमी थोडे आमचो बी फायदो करून घेता आनी गव्हर्नमेंटाचो हे जाता आनी आमकां भितर फायदोच जाता न्हू. म्युनिसिपालिटीसून आमी एक 10,000 लोन घेतलेले. ते पावल्या उपरांत परत 20,000 आमकां लोन दिला. अर्धे जाला ते अर्धे जाल्या उपरांत परत ते पावल्या उपरांत परत दिता म्हटलं आमकां. फायदो कितको जालो? आमकां 10,000 चालू.